मंगलगिरी आंध्र प्रदेश पोलिसांनी जानेरात कुंकळे NIT विद्यार्थ्याचे लॅपटॉप आणि मोबाईल लुटपाच्या प्रकरणातल्या मुखेल आरोपी पामील सिल्वोन के हाका अटक केली। टोल कॅमेराच्या फुटेजींतल्यान कुंकळे पुलिसांक तांचो सोद लागताच तांणी रोखडेच आंध्र प्रदेश पुलिसांक कळयलें। आता आरोपीचेर बदली वॉरंट जारी करून ताका गोंयांत हाडटले। ताचे कडल्यान चोरयेच्यो कांय वस्तूय जप्त केल्यात। आज आमी आसात ते कुंकळे पुलीस स्टेशनार आसात आनी कुंकळे पुलीस स्टेशनार गेल्ले म्हयन्याक एक केस रजिस्टर जाल्ली। ती म्हणट जाल्यार कुंकळे पुलीस स्टेशनार तेकोन 10 मिटरांचेर जी NIT आसा ह्या NITक एक चोरी जाली आनी ह्या चोरयेक जवळ सगळे भुरग्यांचे लॅपटॉप तेंचे स्मार्ट वॉच अशें करून जायते जे आयटम आसात हे एकटो कोण तरी येयलो अननोन पर्सन आनी ते चोरून घेवन गेलो आनी हो जो अननोन पर्सन हितून एंट्री जालो तो आपूण एक टिचर म्हूण सांगून आयलो। पयले दिसा येवन तेणें वॉच केले, सगळे पळयले आनी एक दीस रावलो आनी दुसरे दिसाक तो पुज्यो काडलो हे सगळे आयटम घेवन। आनी हेजे वयल्यान कळटा की NITची जी सेक्युरिटी आसा ही कितली घट आसा ही हेजे वयल्यान कळटा आनी ती सुद्दां पुलीस स्टेशनाच्या सायडी आसून हो जो भुरगो आसा सद्याक ह्या भुरग्याक जे मंगलगिरी पुलीस स्टेशन आसा जे आंध्र प्रदेश आसा हेणी सद्याक एका अरेस्ट केले कडेन आसा आनीक आतां रोखडेच जे आमगेले कुंकळे पुलीस आसात हे ताका हाडपाक वचपाचे आसात। हो जो भुरगो आसा ह्या भुरग्याचें नांव आसा तमील सिल्वन के म्हणून आनीक हो भुरगो जो आसा हो जवळ 28 वर्सांचो सुमार आसा, 28 ते 29 वर्सांचो आसा। ह्या भुरग्याचे जेन्ना हेजो फोटो आनी व्हिडिओ व्हायरल जाले जे कॅम्पसा भितर गेलो NITच्या त्या क्लुवाचेर सद्याक जे कुंकळे पुलीस आसात तांकां खरें वालोर दिवपाचो त्या क्लुवाचेर जो PI आसा डायगो ग्रायसेस आनी तेंची जी टीम आसा तेणी एक टीम फॉर्म केली आनी ही टीम एक तेणी काडून ताका सद्याक आंध्र प्रदेशांत वचपाचे आसात। त्याच बरोबर तेजो ट्रान्सफर वॉरंट जो आसा वही घेतले आनी ताका हांगा हाडून आनीक अशें कळ्ळे कडेन आसा की जो ह्या भुरग्यान जो हें चोरून माल व्हेल्लो तेय जे लॅपटॉप बी कितें आसात हेय तेणी पुलिसेन एटॅच केले कडेन आसात। आतां पळोवया मंगलागिरी जे पुरगिरी पुलीस आसात हे केन्ना म्हणल्यार एका हँडओवर कुंकळे पुलिसेक करतात ते पळोवचें पडटलें कित्याक जो पर्यंत ट्रान्सफर वॉरंट मेळना तो पर्यंत ते हांकां हँडओवर करूंक शकना। गोंयांत पळयत जाल्यार गुन्यांवांत दर दिसा वाड जायत आसा। खून, चोरी, मारहाण ह्यो घडणुको बऱ्योच गाजत चल्ल्यात। कायदो आनी सुवेवस्थेचेर प्रश्न निर्माण जावपाक लागल्यात। खऱ्यांनीच ह्या चोरांक कायद्याचो भंय ना वय? लोकांक प्रश्न पडला। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी अरुण नाईक।